आहाब हो आशेचो मनीस आसलो या आमकां हाजे वयल्यान दिसून येता. दुसऱ्याच्या वस्तूचेर ताणें आस केल्ली आसली. नाबोताच्या मळ्याचेर ताणें आस करपाची गरज नासली. मोगाळ भावणानो, आमी एलियाचें जिवीत ह्या दिसांनी पळयतात. जशी एलियाची परिस्थिती जाल्ली आसली तशी जायते फावटी आमची परिस्थिती जावंक पावता. जो कोण क्रिस्ताक मानून घेवन आपणाचें जिवीत सारकें करता तो आपल्या जिवितांत सदांच खुशालकायेन रावता. देव आतां एलियाक सांगता, उत्तरेक आसलेल्या राजा कडेन वच. त्या सुवातेर हांवें तुज्या पासत जायतें काम दवरलेलें आसा. अजाएलाक आरामाचो राजा करच्या पासत आनी जेहूक इस्रायलाचो राजा करच्या पासत तांकां अभिषेक करून एलियाक सांगलेलें आसलें. आनी उपरांत एलिशा विशीं आमकां खबर मेळटा. एलिया समजतालो आपूण एकलोच उरला, पूण 7,000 जे लोक आसले तांणी बालाच्या मुखार आपणाची दिमी घालूंक नासली. बालाक तांणी नमस्कार करूंक नासलो, म्हणजेच बालाक ते बोजोंक लागूंक नासले. ते बालाच्या पासून पयस आसले. देवान तांकां राखून सांबाळून दवरलेले आसले. देवान असल्या लोकांक सांबाळून दवरलेले आसले की तांणी आपणाची भक्ती करची आनी एलियाक समजोचें की आनिकूय त्या सुवातेचेर ताजे लोक जिवंत आसात म्हणून. हे सगळे लोक दोंगरांनी खाचेंत लिपोवन रावले, तरी तांणी बालाची पुजा करूंक ना. ही गजाल खूब म्हत्वाची जावन आसा. ते एलियाच्या सारके जरी उक्तेपणी आपणाचें काम करिनासले तरी ते जिवंत देवाचे भक्त जावन आसले. आतां एलियाक आपणाशी घेवच्याक देव तयारी करता. एलियाची सुवात घेवच्या पासत तो आतां एलिशाक तयार करता. एलिशा हो एलियाचो सीस जावन आसलो. एलियाच्या कामाची जबाबदारी आतां तो एलिशा घेवचो आसलो आनी एलिशा वरवीं देवाचें काम पूर्ण जावचें आसलें. आतां ह्या सुवातेर आमी पयल्या राजाचो 20वा आविसर पळोवया. जरी आहाब राजा दुश्ट आसलो तरी देव ताका ह्या वेळार बासावणी दिता की आपूण तुका जैत दितलो, पूण तूं बालाची पुजा परत करूं नाका. हांव तुजो जिवंत देव जावन आसा. हें हांवें तुका दाखोवन दिल्लें आसा. आजुनूय आरामाच्या राजाच्या विरुद्ध झूज काबार जावंक नासलें. तो इस्रायलाक आरोवच्याक परत येवचोच आसलो. पयलो राजा 20वो आविसर 27 आनी 28 वळीन आमकां दिसून येता. परत आनीक एकदां देवान आहाबाक आपणाच्या दुस्मानाचेर जैत व्हरूंक आदार दिलो. जेन्ना आमी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात तेन्ना आमकां देवाची व्हड कामां दिसती पडटा आनी देव आमचे कडल्यान आपणाची व्हड कामां करून घेता. पूण एकदां आमी पातकान पडत आनी परत आमी तशेंच जियेत जाल्यार देव आमचे कडल्यान ती कामां करून घेयना. पातोक आसा त्या सुवातेर देव आसूंक शकना. आमच्या जिवितांत पयलीं आमी देवाक सुवात दिवंक जाय. क्रिस्ताक जर आमच्या काळजांत आमी पयली सुवात दिली तर जी संवसारांतलीं कामां कोणूच करूंक शकना ती कामां तूं आनी हांव करूंक शकतलो. क्रिस्ताचें जिवीत आमी आमच्या जिवितांत लावन घेवंक जाय. क्रिस्ता शिवाय आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. मोगाळ बाबणानो, देवान आब्रामाच्या जिवितांत व्हड काम केलें. व्हड विजमितां ताच्या जिवितांत ताणें केल्लीं आनी आयज म्हणजे
आहाबाच्या वेळार एलियाचो देव तसोच ताजो उपेग करून घेता. पूण आहाब मात फोटिंगपणा वरवीं दुसऱ्याच्या वस्तूचेर आज करता. आहाबाची आज खूब व्हड जावन आसली. आहाबाचें जिवितूच वेगळे तरेचें जावन आसलें. पयल्या राजाच्या 21व्या आविसुरांत आमकां 3 मनशांची गजाल पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावपणानो, खूब म्हत्वाचें अशें हें शिकप जावन आसा. ती 3 मनशां म्हणजे आहाब, नाबोत आनी जिजबेल. नाबोताचो सुंदर मळो आसलो आनी तो मळो आहाबाच्या राजवाड्याक तेंकून आसलो. आनी एका दिसा आहाबान नाबोताक सांगलें, तुजो मळो तूं म्हाका दी, कारण तातूंत म्हाका शाकभाजी करूंक जाय. तो म्हज्या घरा लागीं आसा. ताच्या बदली हांव तुका बरो मळो दितां आनी जर तुजी खोशी जाल्यार ताजे पयशे हांव तुका दिवंक शकता. हें आयकून नाबोतान आहाब राजाक म्हटलें, हांव हें तुका दिवंक शकना, कारण हें म्हज्या वडिलांची जावन आसा आनी देवान तो म्हज्या कडल्यान काडून तुका केदींच दिवचें न्हय आनी अशें देवान करचें न्हय. नाबोतान तर आहाब राजाक सारकेंच सांगलेलें आसलें, हांव हो मळो तुका केदींच दिवचो ना. तो म्हज्या पुर्वजांचो मळो जावन आसा. आनी जेन्ना हें आहाबान आयकलें तेन्ना तो बरोच दुखी जालो. आपणाच्या घरा तो गेलो आनी आपणाच्या आंतरणाचेर तो न्हिदून रावलो. ताणें अशें चिंतलें जायत की एक सादो मनीस आपणाचें आयकना. ताणें जेवण खान सोडलें. हें पळोवन ताजी बायल जिजबेल ताजे कडेन येवन ताका म्हणूंक लागली, तुजो आत्मो दुखे भरीत कित्याक जाल्लो आसा? तूं कित्याक जेबिना? तेन्ना ताणें सगली गजाल तिका सांगली. ताणें अशें सांगलें, नाबोताचो मळो म्हाका बरो लागलो. हांवें तो नाबोता कडल्यान मागलो, पूण तो म्हाका दिवंक तयार ना. तो मळो तो खंयचेय परिस्थितीन म्हाका दिवंक तयार ना. हें सगळें ताजे बायलेन आयकून घेतलें. ताजी बायल कोण? जिजाबेल. ती तर एकदम वायटूच जावन आसली. तिजें कर्तूब आतां आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. आनी तिणें ताका म्हटलें, तूं इस्रायलाच्या देशाचेर राज करता काय ना? उठ, जेवण घे, बरो जेव. तूं उदासी रावूं नाका. तुजें काळीज दुखोवचें न्हय. तुजें काळीज खुशाल जावं दी. हांव तुका तो मळो घेवन दितां. उपरांत जिजाबेलान आहाबाच्या नांवान चिटी बरयल्यो आनी त्यो चिटी नाबोताच्या नगरांत रावपी सगळ्या वडिलां कडेन तिणें धाडून दिल्यो. आनी त्या चिटीन अशें बरयल्लें आसलें, उपास करात आनी नाबोताक लोकांच्या मदें उंच बसयात आनी 2 वायट मनीस त्या सुवातेचेर तयार करात. तांकां ताच्या मुखार बसयात आनी तांणी अशी गवायकी दिवची की नाबोतान राजाच्या विरुद्ध आनी देवाच्या विरुद्ध पातक केल्लें आसा, म्हणजेच राजाचे आनी देवाच्या नांवाची ताणें निंदा केल्ली आसा. आनी हें जाल्या उपरांत त्या सुवातेर जमलेल्या लोकांनी ताका भायर काडचो आनी फातरांनी मरो पर्यंत ताका मारचो. आनी आतां नाबोताच्या नगरांत आसलेल्या वडील लोकांनी जिजाबेलान सांगलें तशेंच केल्लें आसलें. ताणें सगळ्यांक कळीत केल्लें आसलें की उपास करात आनी नाबोताक लोकांच्या मदें उंचले सुवातेचेर बसयात. आनी 2 वायट मनीस येवन ताच्या मुखार बसले आनी त्या दुश्ट मनशांनी नाबोताच्या विरुद्ध गवायकी दिली की नाबोतान देवाच्या विरुद्ध आनी राजाच्या विरुद्ध वायट काम केल्लें आसा म्हूण. आनी उपरांत तांणी ताका
त्या सुवातेवेल्यान भायर व्हेलो आनी फातरांनी मोरो पर्यंत मारलो आनी तो मेलो. आनी त्या लोकांनी जिजाबेलाक सांगून धाडलें की नाबोताक फातरांनी मारलेलो आसा. नाबोत आतां मेल्लो आसा. आनी अशें जालें की जेजाबेल ही खुशी जाली. ती आहाबाशी आयली. आहाबाक तिणें म्हणलें, उठ, नाबोताचो मोळो तूं घे, कारण नाबोत जिवंत ना, तो मोरून गेल्लो आसा. आनी आहाब हें आयकोन बरो खोशी जालो. तो उठलो आनी नाबोताचो मोळो ताणें घेतलो. तेन्ना एलिया कडेन देवाचें उतर आयलें आनी देवान ताका सांगलें, उठ आनी आहाबा कडेन वच. तो नाबोताच्या मोळ्यांत आसा. तो मोळो घेवच्या पासत त्या सुवातेचेर तो गेल्लो आसा. आनी आहाबाक सांग की यहोवा देव अशें म्हणटा, तुवें नाबोताक जिवो मारून ताजो मोळो घेवचो. आनी तूं ताका सांग, देव अशें म्हणटा, ज्या सुवातेर कुत्र्यांनी म्हणजे सुण्यांनी नाबोताचें रोगत चाटून खाल्लें, त्या सुवातेर तुजें रोगत सुणी चाटून खातीली. हें सगळें एलियान आहाबाक सांगलें. तेन्ना आहाबान एलियाक म्हटलें, म्हज्या दुस्माना, तुका हांवूच मेवलो काय कितें? आनी ताणें जबाब दिलो, तूं म्हाका मेवलो कारण यहोवा देवाच्या विरुद्ध वायट तें तुवें केल्लें आसा. तशेंच जिजाबेल तिज्याय संबंदी देव उलयलो आनी देवान ताका सांगलें, जिजाबेलाक सुणी खातेली आनी जो शेतांत मरतलो ताका मळबावेली सुकणीं येवन खातेली. देव म्हणटा, वायट काम करून आहाबा सारको आनी कोणूच नासलो. आनी तो वायट जावन ताची बायलूय वायट जावन आसली. दोगांय तीं एकाच सारकीं जावन आसलीं. ताणें कशे तरेन मोळो घेतलो हें आमी पळयल्लें आसा. एक साद्या मनशाचो ताणें घात घेतलेलो आसा. मोगा बाबणानो, खरेंच गुन्यांव नासलोल्या मनशाचो कोण घात घेवंक शकता? आहाब कसो आसलो आनी ताची बायल कशी आसली हें तुमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. पूण देव आपणाचे दोळे बंद करून ना. देवान एलियाक आहाबा कडेन सांगलें. जी खास्त तांकां फावो जावंक जाय आसली ती ताणें सांगली. नाबोत तर सादो मनीस जावन आसलो. नाबोतान कांयच पातक करूंक नासलें. नाबोताक खास्त फावो जावंक जाय अशें ताणें कांयच करूंक नासलें. ताजो मोळो तर सुंदर आसलो. तो ताज्या वडिलांचो मोळो जावन आसलो. तो ताणें राजाक दिवंक ना. ताणें राजाक दिवंक ना म्हणजे ताणें पातक केलें असो हाजो अर्थ जावन आसा? ना मोगाळ भावणानो. आहाब हो आशेचो मनीस आसलो हें आमकां हाजे वयल्यान दिसून येता. दुसऱ्याच्या वस्तूचेर ताणें आस केल्ली आसली. नाबोताच्या मोळ्याचेर ताणें आस करपाची गरज नासली कारण तो ताजो नासलो. जर आहाबा कडेन बरे मोळे आसले तर ताणें वो नाबोताचो मोळो घेवची कांय गरज नासली. आनी नाबोताक मारच्या पसत जिजबेल हिणें आपलें फुडारपण घेतलेलें आसलें. जिजबेलीचें ताणें कितें वायट केल्लें आसलें? तो कितें तरी वायट करूंक पळयतालो? खरेंच एक वस्तरी, जावं ती कोणूय, शिकलेली न शिकलेली वो जावं ती राणी, तिणें कोणाचेंच वायट करूंक जायना. आनी कारणां शिवाय खरेंच नाबोताची कांय चूक नासतना फातरांनी मारूंक ताका लायलो. आनी जे दोन मनीस ताजे मुखार उबे केल्ले तांणी गोवायकी दिली. कितें म्हूण? आणे देवाच्या विरुद्ध आनी राजाच्या विरुद्ध वायट केल्लें आसा. मोगाळ बाबणानो, ताणें कितें वायट केल्लें जायत? ताणें कांयच वायट करूंक नासलें. फकत
त्या जमनीचे आशेक लागून ताजो जीव गेलो. ताची चूक नासली, पण देवान आपणाचे दोळे बंद करूंक ना. देव नाबुताक पळयतालो, देव जिजबेलीकूय पळयतालो आनी आहाबाकूय पळयतालो. देव एलिया उद्देशी त्या सुवातेचेर पावलो आनी जी खास्त जिजाबेलाक फावो जावंक जाय आसली आनी आहाब राजाक फावो जावंक जाय आसली तीच तांकां मेवटली आसली आनी उपरांत तसलीच खास्त तांकां फावो जाल्ली आसली. खरेंच ह्या सुवातेचेर आहाब राजाचें मरण आमकां दिश्टी पडटा. तो जखमी जाल्लो आसा, दुसऱ्या सैनिकांनी ताचेर बाण मारलेलो आसा आनी आतां जुदाचेर जेहोशाफाताचें राज्य आमकां पळोवंक मेळटा. इस्रायलाचो राजा आहाब हाज्या उपरांत म्हणजे 4थ्या वर्सा आसाचो पूत जेहोशाफाट राज करूंक लागलो. जेहोशाफाट राज्य करूंक लागलो तेन्ना तो 35 वर्सांचो आसलो आनी ताणें जेरुजालेमाचेर 25 वर्सां राज्य केल्लें आसलें. ताच्या आवयचें नांव अजुबा जावन आसलें. देवाच्या नदरेन जें कितें बरें तेंच तो करतालो. जायत्या तेंपान आनीक एक बरो राजा आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा आनी जेहोशाफाटाच्या उपरांत आहाज हाजें राज्य आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज सावन आमी पयल्या राजाचें शिकोवप काबार करतात. फुडल्या कार्यावळींत आमी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतले. तर मोगाळ भाव भयणांनो, इस्रायलांत जावन गेल्ल्या राजांची खबर आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. इस्रायलांत कितले राजा आसले आनी तांचें वागणें कशें आसलें हें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. खरेंच, पूण एक असो राजा आसा जो इस्रायलाचेरच न्हय तर आख्ख्या संवसाराचेर आपणाचें राज करतलो. तो कोण आसा तुमी जाणा? तो जावन आसा दोनी जेजू ख्रिस्त. ताचें नांव आमच्या तोंडाचेर घेवप म्हणजेच आमी खूब व्हड बागी जावन आसा. कारण मनशाचेर राज करच्या पासत तो आयलोलो आसा. ताणें मनशाचेर राज केल्लेंच आसा. खंयच्या मनशाचेर? भावार्थी मनशाचेर. जो कोण दोनया जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे चलता तांच्या पासत तो तांचो राजा जावन आसा, तांचो दोनी तो जावन आसा, तांचो सोडवंडार तो जावन आसा, तांचो तो रोजनार जावन आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, आमकां खंयच्या राजाची गरज ना. आमचो राजा खूद आमची गरज भागयणारो देव जावन आसा. सगल्या संकश्टांतल्यान, सगल्या दुखांतल्यान, सगल्या त्रासांतल्यान तो आमकां आदार करणारो देव जावन आसा. आयज तुज्या जिवितांत जायते दूख आसत, त्रास आसत, तूं आयज व्हड भार घेवन आसा जायत. चित्ता जायत फाल्यां कितें जातलें. पूण मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, कांयच चिंतपाची गरज ना. तुजो भार तूं घे. दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन तूं यो. ताका सांग, दोनया, म्हजो भार चिंतना हांव सगलो तुजेर घालतां. आयज हांव तुका म्हजो सोडवंडार म्हूण मानून घेतां. म्हज्या पातकाचें हांव बोगसणें मागतां. जर अशें तुवें मागणें केलें तर आयजूच तुका नवें जिवीत मेळटलें. तूं ताजो भुरगो जातलो. तर मोगाळ भाव भयणांनो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.